बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मिसाच्या बलिदानाक आमी तयार करता आसतना आयच्या दिसा आमी ह्या उत्सवा खातीर मागता. प्रत्येक तरान सल्मा दिवसाची रान करची. तेरेसा डिसोजा 91st बर्थडे पेर्नाल. प्रेसिल्ला कस्टेलिनो बरी भलायकी आनी शांती मेळचे खातीर. रोनाल्ड विल्सन डेसाच्या बर्थडे खातीर दुबय टावन. बर्थडे ऑफ डॅफ्नी मेंडोन्सा कुलशेखर. स्टॉलिन डिसोजा मुल्की हांचे खातीर आमी मागया. जल्माचे शुभाशय आमी पडयत आसतना तांच्या विविध गरजां खातीर आमी आज प्रत्येक तरान मागता. तशेंच आज कोणी काजाराची एनिवर्सरी हेर कितें आचरण करतात तर तांचोय आमी उडास करता. संगी हांगासर अर्गांची तेसवा वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर टावन बरी भलायकी मरिटाक लाभलेल्या खातीर. सान तेरेस अविला ताच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की. सालियोच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की. सा सिसिलियाच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की. नोरा पिंटो गुड हेल्थ सेफ ट्रॅव्हल्स आनी सर बेसवा जिवितान लाभलेल्या खातीर. स्टॅनी मिनेजेस बॉम्बे. लिओ मॅक्सिम डिसोजा सर पिडेश्री तावणो बरी भलायकी लाभलेल्या खातीर. प्रिमा रिया टेलिस सालेतूर. रोसी फर्नांडीस सांजुजेच्या मानाक. निम्फा साधन लुसी डिक्रूजाचे प्रत्येक अर्गांचे तेसवा खातीर. मीरा कुटिन्नो जेजू बाळकाच्या माना पक्षिकेरे. विल्मा डिसोजा सर बेसवा खातीर. सिसिलिया डिसोजा सर आशिर्वादां लाभलेल्या खातीर. हेलेन मचादो सर बेसवा खातीर. पॅट्रिक आनी लिली डिसोजा कुटुंबान लाभलेल्या सर बेसवा खातीर. मेलोनी डिसोजा जेजू बाळकाच्या मानाक सर बेसवा खातीर आशिर्वादां खातीर. शालिनी सेरावो ऑरविन वेगस आंतोन मरिमाय तशेंच जेजूच्या मानाक अर्गांचे तेसांव. सियान स्मिथ मॉरस सर बेसवा खातीर. लॉरेन्स पिंटो दैवी काकुलतीच्या माना बळकुंजे. जॉन जॉयल जेसिंता आनी कुटुंब शक्तीनगर. लिडिया फर्नांडीस शक्तीनगर. ट्रीजा कॉर्डा मुकामार. डेन्सिल मिनेजेस बेळमान. आयरिन डिकॉस्टा उचिरे. कार्मिन मिनेजेस बळकुंजे. रीनल शारिल विल्टन फर्नांडीस शिरवा. एडवर्ड आनी कुटुंब बॉम्बे. डायना जेसिका आनी जानिस सुवारेस उडुपी हांचे सुवें आमकां मेळिल्ल्या रियेक उपकारां खातीर आज सेवाक ह्या बलिदानांत आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक तेसवा हांगासर आयिल्ल्या रियेक विविध तेसवा मागणी आज ह्या मिसार आमी बेडयत आसतना आमी उडास करता. अजय आनी स्विटी तांच्या बरी भलायकी आनी बरें काम तांकां मेळच्या. कॉडेल टावन. एंथनी आनी कार्मिन मिनेजेस बऱ्या भलायकी खातीर. कॉडेल. लिओ मॅक्सिम डिसोजा बरें काम मेळचे खातीर. सेफ ट्रॅव्हल ऑफ मिस रतीशा बरी भलायकी. लिल्ली लोबोक कासरगोड टावन बरें काम आनी बरी भलायकी मेळच्या. टोनी डिसोजा कासरगोड विजा मेळचे खातीर. जुविटा मचादो टू आयर्लंड. सक्सेसफूल सर्जरी ऑफ जॉन डिसोजा बरें काम मेळोंक रॉवेल नाझरेत. जॉयस मिनेजेस पांगला प्रत्येक तेसवा खातीर बऱ्या भलायकी खातीर. ॲशनील एल्टन मस्करीन सुजिरे. डायना सुवारेस प्रत्येक तेसांव उडुपी टावन. ह्या तेसावा सुवें आमची मागणी तेसवा सुमयाक आमी भेटोवन दिवया. त्या वतीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. शांती नरोना आनी कुटुंब पुलगंतल्या आत्म्या खातीर. कुडियाळ टावन. प्रिसिल्ला पिटर पुलगंतल्या आत्म्या खातीर. एलियास सावरो पुलगंतल्या आत्म्या खातीर बजपे. रोनाल्ड जॉन वास ताच्या आत्म्या खातीर गाडकोपर. त्या वतीन लिडविन फर्नांडीस तोट्टम कुटुंबांत सरलेल्या पुर्वसां खातीर. रुही लोबो. त्या वतीन ग्रेसी पिंटो. त्या वतीन एंटवानेट जोसेफ कटिंजियन कुवैट. त्या वतीन बेरचोई जोसेफ कटिंजियन कुवैट कुटुंबांत सरलेल्या निर्गतिकांच्या आत्म्या खातीर. लिना डिकॉस्टा. त्या वतीन एलिस कस्तेलिनो. सेर्फिन आनी ग्रेगरी मिनेजेस 40th डेथ एनिवर्सरी शिरवा. त्या वतीन लेनी लिना डिसोजा किन्निगोळी कुटुंबांत सरलेल्या संद्या खातीर. लिओ मॅक्सिम डिसोजा. महिन्या सोडास लीना डिसोजा सिद्धकट्टे. बर्थ रिमेम्बरन्स जल्म दिवसाच्या उडासा खातीर
William Dice 15वी anniversary, death anniversary. John Furtado. Devadin Jacob Furtado 28th death anniversary, Andheri. Devadin Joseph Correa and Catherine Correa. Molly Seravo, Peter Seravo and Costas Seravo. Jerome Seravo, Florin Seravo and Annie Seravo. Devadin Paul Meneges, Kutman Sarula Sandangatir Shalini Seravo. Devadin Rudolph Quadras Pilar. Kadek Argan Chentesau. Joel Joylin Meneges Pangla. Devadin Teresa and Alexander Dikunda Machpe. Ligori Montero Nityadar Nagan. Cecilia and Agustin de Souza Permanur. Kutman Sarula Sandangatir Carmen Meneges Bolkunje. Devadin Subina Teresa de Souza Paladka. तशेंच Magdalene de Souza कुटमांत सरलेल्या संध्यां खातीर NR पुरा ह्या ते सवां सवे आमी आमची ते सवां मिटोवन ह्या मिसाच्या बलिदानान भक्तीपणी आमी वांटो घेवया. सर्वेस्परा मोगाच्या रस्त्यार भेटयतां बलिदान, सर्वेस्परा कृपेच्या सागरा मानून घे आराधन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या समयात जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. जेजू ख्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी प्राचीत काळार आसा. हे दोळसू आमी 4 हप्ते संपयता आनी आतां 5व्या हप्त्याक आमी मुखार सरता आसतना ताचे उपरांतलो हप्तो भगिवंत हप्तो आमकां बारी मोगाचो पवित्र तो जेजू आमकां बरो संदेश दिता. ह्या 5व्या हप्त्यार आसतना जेजू थंय आमी पुनर्जीवन जाता, ना केवल उपरांत पूण आतांच ह्या संवसारान ताचे सवय आमी आसतना हे जिवीत एक बरी तयारी आमी पुनर्जीवनपणाक करता आसतना देवाक बडयता आसतना जेजूसू आमचें जिवीत बरें करता आनी नवें जिवीत आमचें जाता. पुनर्जीवनपणाक तें योग्य जाल्लें तशेंलें जाता. तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. जेजू म्हणटा, हांव पुनर्जीवनपणांनी जीव. सो म्हाका सत म्हणटा मरस जाल्यारय जियेतलो, पूण जिवंत आसून सत म्हणटा तो मरना. देवान आमकां मरणा खातीर रसूंक ना, अमर जिविता खातीर रचल्या. तसो देव आमकां ही कृपा दिता. ह्या बलिदानांत आमी मागया. सुमयान आमकां दिवची कृपा आमी घेवच्याक आमकां तयार करया. असं मेळोवंक आमी आयल्या. तसो समय ह्या बलिदानांत आमकां मेळटा. ताचें उतर ताचें मांस आनी रगत दिवन ताच्या कृपेन आमकां तो नवी करता. तर आमकांच आमी ताका खाल करया. आमची ल्हान व्हड पथकां आमी वळखोवया. सुमयातावन आमी पयस गेल्या. ह्या संवसारांत आमी जियेतना सबार तरांनी आमी सुकल्या. ताच्या एकवटांत आमी नांव त्रास आमची पथकां वळखोवन सुमया लागचें एकमेका लागचें बुकसाने मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनां चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवंतान संपार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातिकाराक म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट
प्रार्थुया. अमर देवा आमच्या मोगाळ बापा, लाजराक मरणांतलो जागोवचे आदी तुझ्या पुताची जुनशें परगट केलें. हांव पुनः जीवन पावन आनी जिवीत ताचेर सदांच बावडता आनी विश्वास दवरून ताच्या जिवितांत आनी पुनः जीवनपणांत ह्या पास्का समयार संपूर्ण वांटो घेवंक आमकां हांगासर एकठांय जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांक आनी पातकाच्या फोंडांत कुसलेल्या सुमेस्तांक दयाळायेन फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. एझेकियाल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हजे परजे हांव तुमचे फंड उक्ते करतलों आनी तुमच्या फंडांतली तुमकां भायर काडटलों. हांव तुमकां इस्रायेलाच्या देशांत परतून हाडटलों. म्हजे परजे हांव तुमचे फंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर उलयलां आनी हांवें हें केलां म्हूण तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. सर्वेस्परा सोवे आसा काकळूर संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. सर्वेस्परा सोवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. पाताळांतावन सुम्या हांव तुका बोब मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो, तुजे कान चित देव दे. म्हज्या कलते विनंतेच्या ताळ्या. सर्वेस्परा सोवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी, सोम्या तुजे मुखार वाको. तुजे लागीं आसा देखून पातकाचे भोगसाणे. आमकां आसा तुजी भया भय. सर्वेस्परा सोवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळोवन आसा. तुज्या उतराचेर म्हजो आत्मो भरवसून आसा. केदना फांती जायत म्हणून पारगर आशेव नासता. त्या वरनी चड म्हजो आत्मो म्हज्या धन्याक आवडेव नासा. सर्वेस्परा सोवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. सर्वेस्परा सोवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. सांत पावलून रोमागरांक बरयल्या पत्रांतले वासा. भावा भयणीनो, रक्तामासा काल जाता ती देवाक मानवतात. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तामासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय, बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचोच न्हय.
आनी क्रिस्त तुमचे मदें जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितिवंत जडलां देखून अतमोस तुमकां जीव दिवपी सकत जाता. तितलेंच न्हय, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयला देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमचो विनाशी कुडी नव्यान जिवन भरतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. हांव पुनर्जिवंतपण आनी जीव म्हणटा सोमी. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो ससना मोर सोना. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वस्व तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो. सांसो परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी सोम्या तुझो मोगाचो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून लाजराच्या बहिणींनी जेजूक सांगून धाडले. ही खबर आयकतच जेजू म्हणालो, ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय, तिचे वरवीं देवाच्या महिमा उजवाडोवची आसा. देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोवंक आसा. जेजूक मार्तासो आनी तिची बहिणी मरियसो आनी लाजरसो मोग आसलो. तरी लाजर पिडेंत आसा म्हणली खबर मेल्ले उपरांतय जेजू आसलो ते सुवातेर आनीक 2 दीस रावलो. उपरांत ताणें आपल्या शिश्यां लागीं म्हळें, येया आमी जुदयाक पाटिया. जेजू येवन पावतना लाजराक पोंदांत दवरून 4 दीस जाले म्हूण ताका कलीत जाले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेलोंक म्हूण फुडें गेली, पूण मरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोम्या, तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचे तुवें मागलेले सगळे देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाणे दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगले, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मोर आसना. हे तूं सत म्हणटाय? तिने जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवचो पूत तूंच म्हूण हांव सत म्हणटा. हे पळोवन जेजूस काळीज कलवल्ले आनी तो सुस्कारलो. ताका तुमी खंय मातये पावयल्या म्हूण ताणें विचारलें. सोम्या येवन पळय म्हणून ताणें जाप दिली. जेजू रडलो. तवळ जुदे म्हणाले, हाका तुजो कितलो मोग आसलेलो पळया. ताच्या भितरल्या थोड्यांनी म्हळें, ताणें कुर्ड्याच्या दोळ्याक उक्ते केले तर ताच्यान लाजर मरणाशें करूंक जालें ना गाय. जेजू परत्यान कालवले आनी बरोवन पोंडाचरशी आयलो. माट्या बरें आसलेले तर समाधाच्या बगलाक एक शिला आड दवरली. जेजून म्हळें, ती शिला पेल्यान काडा. मरण पावल्यांची बहीण मार्ता म्हणाली, सोम्या, तो मरोन 4 दीस जाले, येदोळूच ताका घाण पडले आसतली. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. तितल्यार तांणी ती शिला काडली. तो जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा, तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता.
सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा, पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण हांगा भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सत्मानचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटच व्हडल्याताल्यान लाजारा भायर ये म्हणून ताणें बोव मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताचे हात पांय पाळयांनी रवडायले आनी ताचे मुखामोल लेसान गोठलायले. जेजू म्हणालो, ताका सोडाया, तो वचूं. मोऱ्याची भेट करूंक आयलेले साबार जण जुदेव जेजून केल्ले ते पळोवन ताका सत म्हणूंक लागले. देवाचे अवतार हे वागणे तुका क्रिस्ता. आमी आज 500 आयतार प्राचीत काळाचो 4 हप्ते आमी संपयता. 5व्या हप्त्याक आमी मॅट करतना बरो संदेश आमकां मेळटा. मागीर उपरांतलो हप्तो पवित्र भाग्यवंत हप्तो जावन आसा. ते पास्का बेसाक आमी ते आचरण करूंक तयार जावचे आनी एक पास्क आमची उतरोवन जायचे. देखून आयचो संदेश बारी संपो नियाळे आमी सुमया ते आमकां एक नवें जिवीत मेळटा. आमचें जिवीत नवें जाता, बरें जाता. ह्या संवसारांत तें संवसारी जिवीत जायना, बगार आमचें जिवीत आत्मीक जिवीत जाता. आनी देव आमकां आमचें जिवीत आत्मीक जायशें आमचें तें आसा तो कितें करता तें आमी आज नियाळूंक वता. कोरिंथीयांचें 2 पत्र 5:17 ओळ आमी काडल्यार थंयसर देवाचें उतर कितें सांगता पळय. आनी निकोदेमाक जेजून तेंच म्हणलें. कोरिंथीयांचें 2 पत्र 5:17 ओळ देवाचें उतर म्हणटा, कोण एकलो क्रिस्त तें वाच पळया. क्रिस्ता थंय जी येता जाल्यार ह्या संवसारांत तो एक नवी रचना. क्रिस्ता थंय आमी एक नवी रचना जाता. मागीर पोरणे गेले सगळें नवें जाता. देव आमकां नवीं करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तुमकां एक बरें नवें आनी कृपेचें जिवीत जियेचें म्हण आशा आसा गी? आसा गी? कोणाक आसा? हात वयर करा. एकामेका पळया गी आनी पळया एकच तात वयर आसा आनी एक कोणाकय दिला तो. आमकां पुरतें मोडना आसून दी संवसाराचें न्ही. तर तळी भिडून देवाक अर्घां दिया. जर ही आशा आसा, जर आमी आशा आमी दवरून मागता, सुमयाचेर पाती येता आनी हांगासर आतां सुमयान कितें सांगलां तें आमचें तें जाता. कोण क्रिस्ता सवेंची येता नवी रचना. पोरणे गेलें, देवाक पोरणे आदलें आनी तुजें फाटलें जिवीत नाका. इट्स नॉट अ रेफरन्स फॉर गॉड. देखून देव आमकां नवीं करून पुनर्जीवनपणाक योग्य करता. कशें? जो हांव संवंजला 3:3 ओळ काडा. निकोदेमाक तुमचे कडेन बायबल आसा गे? रेतीरेक येतना बायबल हाडना जाल्यार कराळ स्थिती. रेतीरेक हाडनातली घराय वासिनात म्हणल्यार अर्थ. देखून एक बायबल तुमी हाडीचे रेतीरेक येतना. जावं दी 1 दीस, जावं दी 5 दीस, कॅरी ए बायबल आनी तो उक्त करून वाचा. ते देवाचें उतर मोबायलार वचना. आमी आज मस्त कडेन रेतीरेक वता. पयलें तांकां आमी विचारचें बायबल आनी दुसरें आमी विचारचें घालें मोबायल. मोबायल हाडला गे? कोणें मोबायल हाडला? हात वयर करा पळय. चकडां चकडां खातीर तूं सांगिनाका. प्रेज द लॉर्ड. पूण हाडला बायबल नो. देवाचें उतर आमकां मोग आसा. देवाच्या उतरांचो वी कॅरी ए बायबल. खंय वेताय ते आज सावन उडास वरा. रेतीरेक येतना एक बायबल वरा. खंय जावं 2 वरांचें, जावं 1 अर्दो दीस, जावं 1 दीस. बिकॉज हे बायबल उक्त करून वाचतना तें उतर तुका वाचूंक तुज्या मतीक वेता. देव कितें म्हणी त्या उतरा मुखार तुका उजवाड दिवन गी, तुका कृपा दिवन गी शिकयता. देखून त्या उतराचो मोग, उतराचो म्हळ्यार तो देवाचो मोग. जेजू तसो जेजूने अनंत शब्द मनीस जाल्लो. होय गे न्ही? आज बायबलांत कोणा विशयान आसा? शब्द मास जाल्लो आनी तो आज आमचें थंय जाता. केदळा हांव फाती येता, केदळा हांव उसारता, केदळा हांव वाचता, नियाळता.
आनी देवाची कृपा आमकां मेळटा देखून बायबल ओरिजे सुवांव 54:3 वळ कितें म्हणटा देवाचें उतर पळय हांव आसा निकोदेमाक जेजू म्हणालो काले म्हणालो जाप दिवन म्हणालो काले म्हणटा तुका हांव सांगता सतस परत्यान जल्मल्ले करीत तूं देवाचें रास पळोवंक सकनाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. पूण जर आमी ताळण्यांचे रास देवाची काकुळत आमी मागता पडल्यार व्हडणी काकुळत आसा मागा पूण ह्या एका ताळणेचेर तूं जैत व्हरतना तूं कृपेंत व्हरताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून देवाचें उतर म्हणटा ताळण्यो देव दिना ताळण्यो कोणे हाडच्यो आतां देवसारा कत्त दूर गेला खंडीत हरी एक ताळण्या बदल्यान देवसार आसा पूण तुज्या पातकांक देवसार कारान न्हय कोण कारान आमेन सर हांव ताळण्याचेर नेगी आमी जागृतकाय करना मागिना देखून ताळण्याचेर जैत उरल्यार आमी देखून पयलो आयता ताळण्यांचो जेजून आमकां शिकयलें जेजून आमकां देख दिली 3 ताळण्यो ताका आयल्यो आमचे खातीर तो ताळण्यांक वळख जालो आनी ताळण्याचेर जैत वर आनी उपरांत खुर्सार सैतानान सोडून नाका तूं देवाचो पूत वय जाल्यार सकला दे जेसू सैतानाक काल जायना जेसू दाव्या कुशीक वसना जेजू खंयच्या कुशीक येता तुमी खंयच्या कुशीक येतात दाव्याक उजव्या की दाव्या आज निश्चय करा तुम्ही दाव्या कुशी गेल्यार बायबलान दाव्या कुशीचो सोर बचाव जावना जाल्यार खंयच्या कुशीचो जालो ताणें कालें म्हळें लास्ट निमाणें ताणें म्हळें जेसू म्हजो देवाची काकुळट मागली हांव सुकलो आज मस्तू जाणां सुकलो म्हणनात थोडे बडी कुमसारी सारकें जायनात कुमसार जायना जाल्यार पातकां लिपयल्यार देवान घालें करचें कांय करूंक जायना ताका पूण आज आमी कुमसारा गेल्यार देखून देवाची काकुळट आसा ताच्या काकुळटीचेर पातयेवन आमी आमचे सक्रामेंत खान गेले जाल्यार आनी ते थोवळ वर्साक एक पवडी न्हय वर्साक एक पवडी कुमसार जाल्लीं तांचें जिवीत आत्मीक जायना आमी कितले आज फाटी केलां आळसाय केल्या खंयच्या आत्मीक जिविताक हेर आमी बरीं आसा संवसारांत आज बरें बिंदास व्हेरी गुड पूण आत्मीक जिवितांत मेटां काडूना तर आज पयलो आयतार तो आमकां खरेंच मातसो सांगता दर म्हणून आमी मनशां अस्कत आमी सुकता खंडीत देखून पूण देवा तें आमकां काकुळट आसा आमी ताळण्याची जागृतकाय करीचे पडल्यार आमी उठाचे काकुळट वोस कुमसारा वोस ह्या दिसांनी आमी रितीरेक वता थंय हांगा आमकां एक 15 कडेन रितीर आसा 15 इगर्जांनी फाटल्या दिसांनी गोंयां गेल्या आनी काही आरवा आनी आतां राणीपुरान रितीर चलता मुखल्या दिसांनी पानीर एक विशय रितीरेन आमी खंय वता एक विशय आमकां दर म्हणून दिसून येता मनीस एक व्यक्ती रितीरेक आयिल्लो देवाचें उतर आयकोन देवाच्या काकुळटीचेर पातयेवन बरें सुटावें कुमसार जातात तितलें बरो आनी आमकां कुमसार आयकतना पाद्रापान व्हॉट ए हंबलिंग एक्सपिरियन्स कितलें एक अस्कत म्हणून वळखून आपणा काकुळट जाय म्हणून उठोन येवची तसली आमी जाय Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून देवाच्या काकुळटीक आमकां समर्पण करया या आमी ह्या प्राचीत काळार एक बरें सुटावें कुमसार खंय मणी वचा पातकां लिपय नाका देवाक कांय करूंक जायना नवें जिवीत जायना पूण पातकां दिल्यार जेसू काले मणी करता पातकां लिपयल्यार वो सैतान सोडना देखून पयलो आयतार ताळण्यांचो मागीर मुखार आमी गेल्यार दुसरो आयतार खंयचो आहलो दुसरो आयतार सांगा व्हेरी गुड खंयचो रुपांतर जाता ट्रान्सफिगरेशन म्हळ्यार तुजें जिवीत नवें रुपांतर संवसाराचें न्हय आत्मीक
रोमागरांचे पत्रावसर 12 दुसरी ओळ थंयसर पळया. आतां आमी देवाचे उतर वाचल्यार आमकां कळटा रुपांतर देवान करचे तो करता. आमी गाली ताका ताचेर पातयेवन मुखार गेल्या जालें ताच्या काकुळतीक समर्पण करा. काकुळत मागा कृपा मागा मुखार वचा. रुपांतर कशें जाता पळया. आतां रोमागरांचे पत्रावसर 12 दुसरी ओळ काल म्हणटा ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाका. तुमी क्रिस्तवा, तुमकां देवाची वळख आसा, तुमी कोणाची म्हण तुमकां गोत्ता, देव कोण म्हण तुमकां गोत्ता. आमी हेरां बरी न्हय. सो आमी क्रिस्तवा वी नो देखून आमी देवाक घट्ट धरता वेता. सर्वेस्परा सवे आसा काकू म्हणा सबै आसा काकू मागीर संपूर्ण सुडका ताचे तावनूच येता. आमचे तावन जायना. देखून निकोदेमाक जेजू म्हणालो तुका जायना. परत्यान सल्मोंक तुवें देवा थंय पवित्र आत्म्यान सल्मा जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बघा कितें करा. तुमची मोना नवी जावं. बरें कर. नवें चिंताप तुमचें जायचें. बायबलाच्या उतरांचे बरी तुमी चिंती जाय. देव चिंता तशें चिंती जाय. देवाक मनशां बरी पळयल्यार जायना. देवाक देवा बरी पळयचे तो करता. ताचेर दिश्ट घाला आनी ताचेर दिश्ट घाल वसा मुखार. ताळण्याचेर सैत व्हरून काकूळ दिता, कृपा दिता आनी रुपांतर करता. मागीर नवें जायचें. मागीर जिणयेचें रुपांतर जावं तो करता. बायबलान पळया देवान कोणाक रुपांतर केलें. सगळ्यांक कोण ताचे सरशीं गेलीं सगळ्यां बरीं जालीं. आनी आमी तिसऱ्या आयताराक येतना आमकां कळटा कोण बरी जाली. तिसऱ्या आयतारा कोण प्राचीत काळाचो तिसरो आयतार. पयलो ताळण्याचो, दुसरो रुपांतराचो, आतां तिसरो खंयचो हा तोळ्या कडेन न्ही. तिसरो आयतार जावन आसलो पुरा कातोलिका. तिसऱ्या आयतारा भविष्यात तुमी मिसा वचोना. सामार्याची स्त्री पातकी 5 जण जाल्ले आनी आमचे रुपांतर देव कशें करता दाखलो दिता जेजू. सामारीच्या स्त्रियेचो दाखलो दिवन तिका कितें केलें जेजून तर तिका केलें जाल्यार आमकां करता. आनी त्या समारीच्या स्त्रियेक पळया दोनपरां बांयच्या काट्यार जुदेव न्हय ती परकी कोणें पळोवन उजो म्हणून लिपोवन लिपोवन वेता. पूण कितलें लिपोवन गेल्यार कोण पळयता तिका. आज आमी कितलें लिपोवन रावल्यार कोण पळयता. जेजू पळयता तुका. जेजूचें मन तुजेर आसा. जेजूचें काळीज तुजेर आसा. ही इज लुकिंग एट यू. आनी तूं जेजूक पळयताय. बायबलान पळया कोणें जेजूक पळयलें बचाव जालें. हो निमाणे घडये सोर जेजूक पळयता आनी म्हणटा जेजू म्हजो उडास कर. ओके फायन जालें आजच. आनी वो सोर बचाव जालो. ताचें नांव घालें उजव्या कुशीचो सोर बरो सोर नांव घालें सैन दिसमास. दाव्या कुशीचें नांव घालें कोणा आयकी गोत्त ना. होमवर्क परवा येवन सांगा म्हाका. Justus. गेस्तूस GSTUS ओ गेस्तूस कांय करिना. ओगोत ताणें मागीर येताले. थोडीं जाणां आमी तशेंच ओगोत करजमो येवं दी कोणसो येवं दी. जशी आदी तशी आता तूं कांय करनाय जाल्यार जायना. एटलिस्ट माग. देवाची काकुळतो आसा पातयेवन कान घे. भिये नाका. हांगासर वो सोर ताणें घालें गेलें. सगळीं जीण सोर कालें बरा सोरलां कोणाक गोतू बायबलान सांगोना. पूण एटलिस्ट निमाणें ताणें सर्ग सोरलो न्ही. कालें सोरलो सर्ग. आमी सर्ग मनीस सोरीचे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देखून आतां ह्या सोराक आमी पळयता समाजाच्या स्त्रियेक आमी आतां तिसऱ्या आयतार येता आसतना आनी बायबलान पळयल्यार आनी एकलो जाकेऊस बचाव जालो. ताणें जेजूनच केलें. जाकेवान न्हय. थोडे फावटी आमी चिंता आमी बरीं जायचे संवसारी जिवीत आमचे आत्मीक जायचे हांवें करीचे. आमच्यान जायना.
आमच्यान जाल्लें जाल्यार सकणां जाती हाल्ली पूण आमी देवाच्या काकुळतीचेर पातयेवन आनी ताची कृपाक आन घेवन आमी मुखार गेल्यार देव करता, खंडीत करता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आणि जेजूच्या शिसांपैकी एकलो जो नासता तो पूण ताणें पाताक करून जेजूक पळयलें. सकला पळोवना. कोण कोण बचाव जालो तो जेजूच्या 12 जाणां अपुस्तलांपैकी एकलो. कोण? Pedro, पेद्रून कालें गेलें जेजूक 3 पौटीने कर केलो. कालें म्हळें हांव ताका वळखच ना, हांव वळखना, तो कोण म्हणना हांव ना. 3 फावटी पूण जेजून कालें गेलें 3 फावटी नेगार केल्लें ताका सोडूना. जेजून जूग लुका 22:60 आनी 1 वळ जेजू कालें पाटींग घुवन जेजून ताका पळयलें मोगान आनी ती काकूळ आज आमी श्लोकान म्हणटा न्ही सर्वेस्पर आसोवे आसा ताका पळयलें काकुळतीन पळयलें अशें पळयलें पेद्रूक मोगान काकुळतीन आनी पेद्रून सकला पळयल्यार तो गेलो. पेद्रुनी जेजूक पळयलें तो मोग ती काकुळ तुज पेद्रूक पावली. पेद्रू भायर वचून गळगळ्यान रडलो आनी कोणें ताका रडल्या उपरांत पळयलें काय ताच्या गालांचेर कथा आसलें. चेंज्ड. पेद्रू बदल्लो. पेद्रू विशयान तुमकां कोत्ता कितलो उसांबळ तो, खोलो मनीस, कठीण मनीस तो, पूण जेजून बदलला. असं आमकां बगूंक पुरो आमी कांय चिल्लार न्ही. पेद्रून 3 फावटी मात नेगार केले. आमी कितले फावटी केलो लग्न. पूण जाल्यारय देव आसा, आमची दया करता, कृपा दिता म्हणून आमची दिस्त जेजूचेर आय. जर आमची दिस्त जेजूचेर आसा, जेजू आमकां ताच्या काकुळतीन बगसून कृपा दिवन सामारीच्या स्त्रियेक जेजून मागीर घालून दिलें, देणें दिलें जिविताची. जर त्या पातकी स्त्रिये पातकी म्हणून तशीच सोडूना, तिका एक आपुस्तल केली. 3रो आयतार 4थो आयतार खंयचो सांगा. जल्मातावन कुरडो आसल्याक दिश्ट दिली. जल्मातावन शिसांनी विचारले ताचें पाताकी ताच्या पुर्वजांचें कोणाचें न्ही. तो जल्मातावन कुरडो जाल्लो. आज लाजर तो मरोंक कारण कितें? ही पिडा ताका मरण हाडूंक येवना. देवाची महिमा परगड सांग. आनी तो जल्मातावन कुरडो जाल्लो थंय कुरडो देवाची महिमा परगड सांग. आनी हांगासर जेजू कालें करता ताका दिश्ट दिता मात्र न्ही, ताका कुडीचे दोळे दिना, मगर ताका आत्मीक दिश्ट दिता. आमकां ती दिश्ट जायचे. आमकां दोळे आसा भायर पूण आनी एक दिश्ट जायचे. खंयची? जर आमचें जिवीत आत्मीक जायचें जेजू दिता. देखून एफेसकारांचें पत्र 1:17 वळतावन वाचा. सांग पावल मागता आनी आमी अशें मागीचे सुमया म्हजें जिवीत संवसारी न्हय बगार एक आत्मीक जायचें तर म्हाका हें देणें जाय. तें देणें आसा आमकां सामारीच्या स्त्रियेक दिल्लें. पूण आमी देणें आसल्यार पावना मागीचें. कशें मागचें? एक मागणें हें मागणें सदां म्हणा जेजू ओपन दी आयज ऑफ माय हार्ट अँड द इयर्स ऑफ माय हार्ट, आयज ऑफ माय मायंड. म्हज्या मोतीचे दोळे उगड, म्हज्या काळजाचे कान उगड. हें बरें मागणें. बायलान दोळे आसूनय पळयना ते नाही. बायले दोळे न्ही भितरली आत्मीक दिश्ट. सांग पावल बरयता कालें बरयता एफेसकारांचें पत्र 1:17 वळतावन मुखार कालें बरयता. आपणाची तुमकां सारकी वळख दिवं. सोम्यास जेजू क्रिस्तसो देव बाप तो कालें करूं. अयो कालें वाचता हितून. तुमकां जानवायेन भरता तो, आपलें दर्शन दया करता तो, पवित्र आत्मा तुमकां दिवं म्हूण आमी मागता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आत्मीक जिवीत जायचें
पवित्र आत्मा असल्यार पावना काम करीजे मागीचे. कितली जाणां तुमी पवित्र आत्म्या मागतात सद्दां आनी मागोन काम करूंक सोडटात. काम करूंक सोडल्यार तुझें जिवीत संवसारी उरना, बदलिता तो आनी नवें सावन तुझें जिवीत पुनर्जिवंतपणाक योग्य जाता. जेजू तें देखून आज आमकां देवान बरी करीचे. आज जेजू कसो आसा, आज जेजू आमच्या कुडीन ना. तुमी म्हाका पळयतात, हांव तुमकां पळयता तशें पळोवंक जायना. आज जेजूक आमी पळयचे. वी हॅव ए स्पेशल रिलेशनशीप. पवित्र आत्म्या आमकां मात. देखून सांग पावल मुखार कालें बरयता पळय, एफेसकारांचें पत्र 1:17 वाचली दिसता. मुखार वाच 18. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडलात आसता. देवान तुमकां कसल्या बरवशाक आपयल्यान म्हण तुमी समज जाय. कसल्या बरवशाक आपयल्या. मागीर आपल्या परशेक म्हूण तयार केल्ल्या केद्यावरत्या ग्रेस्कायेच्या दायजांक तुमकां वांटेली केल्यान म्हण तुमकां कळा जाय. आपणाचेर भावार्थ दवरतल्यान थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेष्ठ म्हूण तुमी जाणा जायचंय. हे म्हजें मागणें. कितलें बरें करून सांबाळ मागता. आमी हे मागणी शिकाचे. देखून हांवें म्हणचें देवाचें उतर वाचा, सांबाळोवची पत्रां वाचा. वाचतना देव आमचे दोळे उगडून जानवाय दिवन आमचे सकिनी ताचे काकुळतीन आमकां बुगसून कुरपेन आमी मुखार येतना आमचें जिवीत नवें करता. कितें जाता कांय दुबाव ना. आज आमी पळयता हांव रेतीरेक वता आसतना कितलेशे जण थंयसर मेळटात. देखून हाच्या पयल्या वाचपान पळया, एजेकेल प्रवादी आमी वाचलें. खंयचें वाचप? सुक्या हाडांचें यश. देव म्हणटा म्हजो आत्मो दिता. ही सुकुल्लीं हाडां घालें जातलीं जीव जातलीं. कशेंय न्ही, म्हजो आत्मो. हांव तांकां आदार दितलो. सर्वेस्पोर हें करतलो. कोण करता? सर्वेस्पोर. आनी ह्याच्या दुसऱ्या वाचपान पवित्र आत्म्याचें जिवीत रक्तमासा काल जियेतल्यांक जायना, पूण पवित्र आत्म्या थंय जियेतल्या आसा देवातय. आनी आतां 5 हप्ते 5 विशय आमी नियाळ्ळ्यात. 5व्या हप्त्याक वचून मागीर होली वीक पास्का बेसाचरण करतना विशेष कृपा आनी समी कृपा दिवन आमकां बरी करता. चड वेळ ना. आमचे दोळे धांपया, दोनी हात वयर उबारया, आमी मागया. ही आशा आमकां आसा. रियेकल्यांक रेज युअर हँड. दोनी हात उबारा. आमचें जिवीत अशेंच सुरोवन वचो. पथकांतच संवसारी जिवीत जायना. देवाक मानता तसलें बरें ह्याच संवसारांत ताच्या जिवितांत आमी वांटेली जावं, एक जावं आनी उपरांत ससनाच्या जिवितांत पुनर्जिवंतपणाक योग्य जाल्लें जायचें. दोनी हात उबारा. म्हजे उपरांत म्हणा, समयां जेजू, समयां जेजू, सोम्यां जेजू, हांव तुजेर पाती येता. हांव तुजेर पातयेता. म्हजो भावार्थ, म्हजो भावार्थ, म्हजो बरवसो, म्हजो बरवसो, म्हजो मोग सडय म्हजो मोग तुजे थंय तुजे थंय काकुळतो आसा, काकुळत आसा, कृपाय आसा. कृपाय आसा. हांवें तुजेर पाती येवंक, हांव तुजेर पातयेवंक, म्हजी दिश्ट घालूंक, तुजे दिश्ट घालूंक, हरी एक ताळणेचेर हरी एक ताळणेचेर जैत व्हरूंक, जैत व्हरूंक, रुपांतर जावंक, रुपांतर जावंक, म्हजें नवें मन, तुजें नवेंपण, जिवीत जिवीत नवें जावं. नवें जावं. कितें मानता, कितें संपूर्ण तें संपूर्ण तुका जाय आसलें तुका जाय तें आसलें हांवें समजोंक, तें हांवें समजूंक, तुजी जानवाय घेवन, तुजी सणवाय काकुळत घेवन, काकुळत घेवन, कृपा घेवन कृपा घेवन, मुखार वचोंक मुखार वचोंक, आनी पवित्र आत्म्यातय पवित्र आत्म्यातय म्हजें जिवीत म्हजें जिवीत नवें जावंक, नवें जावंक, संवसारी न्हय, संवसारी रक्तमासाचें न्हय, रक्तमासाचें बगार बगार आत्मीक जिवीत जावं. ह्या संवसारांत तुज्या जिवितांत हांवें वांटेली जावं आनी उपरांत ससनाच्या जिवितांत ससनाचें सुख पुनर्जिवनपणान भागीदार जावं. म्हाका फावो कर. हें जिवीत एक तयाराय जावन हांवें घेवंक म्हाका फावो कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दोनी हात बांद स्तुती कर म्हाका. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
आमकां समर्पण कर मागया हर एक मागणी ते सवा कितें आसा आमचें जिवीत सगळे समयांक बेडवया तो समय आमकां नवी करता ताचे दयेन ताच्या काकुळतीन ताच्या कृपेन समया आमचेर आनी हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्याचेर आमच्या घरसांचेर बेसांव घाल आमचें जिवीत नवें तुका मानता तसलें संवसारी न्हय मगार एक आत्मीक जिवीत जावच्याक समया आमकां कृपा दी हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस उभी राहूया बाबडताची उच्चारणे आम्ही करूया सतमंता देवाक सर्वपदरा बापा सर्गान विचार असणारा आणि जेसू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्यास पुत्राक आमच्या सुमया तो पवित्रात्म्याने बिस्मोलो हम क्वारमरी दान सन्मलो पांच पिलतकाद नेकस असले तका कुसा सरलो तो मेलो आणि तका निकी पिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे सामेलांतलो जिवंसलो सर्गार सरलो सर्पदिदा देवपाच्या उजव्या बसला थंय जुयेन मल्ल्यांची मनस्वी करून घेतलो सतमंता पवित्रात्म्या कदले पवित्र भक्तांचो एकतार आत्म्याचे मगसुने कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. मोगाळ भावयनो सुमया जेसू क्रिस्ताते आमचे जिवीत नवे जाता ताचे ते आसा काकूळ तूं कृपा आसस सुमयाच्या नांवान आमची मागणी बावडतान देवा मुखार आमी दवरया. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे शिकवणे आणि देखी वरवीं पवित्र सभेच्या सर्व संध्यांक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर तांचो भावार्थ तीर करूंक बरोसो जिवाळ करूंक आनी मोग कार्याळ करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. हे वेदी भोवती जमलेल्या आम्हा समेस्तांनी आमची दिश्ट सर्गी उबारूंक आनी आमच्या रक्तमासाच्या चिंतपातान सुटका झडूंक पवित्र एवकारिस्ता वरवीं आदार दी म्हण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. वेगळी बोर मावनपणी आमचे गरजो समयाक आमी भेटोवया आवडताना समकांस आमचे गरजो बळीत आसना एका मनान काळजान मागया संवसारार शांती समाधान स्थापन जावं जुसां सगळीं पयस वसो फुडारांची मनां काळजां वळखून समय ती बदलो तांकां जाय अशी कृपा दिवं बेगीनच शांती समाधान स्थापन जावं आमची जबार जना आमच्या मोगाची गल्फांत आसात बियाच्या वातावरण आसात केरळा कितें जाता नेनान आमी तांचे खातीर मागया देव आमकां आनी तांकांय सुरक्षीत राखून दुतांक धाडूं तांचें संरक्षण करूं समय संचेर कृपा मागून आज आमची मागणी समय आशिर्वादीत करूं म्हूण मागया हे मागणे हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देणी देवून आयल्या कालतेपणी नितळ निर्मळ मनी. म्हज्या भावयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवदा देवापाक मानतात असलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा लाजरान आनी ताच्या बहिणींनी तुज्या पुताक आपल्या घरा केल्ल्या स्वागता प्रासड ताका मानवलो तांचो बावडतानी मोग आमी आमच्या काळजांनी जेजूक स्वागत करूंक बावडतानी मोगान आपलेली आमची देणी आनी आमची मागणी तूं बळेपणान मानून घे आनी ती बदलून जेजूचे मांस आनी रगत जावं दी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सभे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो काय दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो. जेजू खरो मनीस देखून आपल्या मेल्ल्या इष्टा लाजरा पासत रडलो, पूण तो ससनासो देव देखून ताने ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत केलो. तशी सामा सुमेस्तांची दया करून या पवित्र गुटा वरवीं नव्या जिविताक तो आमकां पावयता. ताचे उदेशी देवदूतां सो दळबार आनी सर्गार तुजे मुखार संतोषान कलतेपणी तुका प्रणिपात करता. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी उल्हासान तुजी स्तुती गायता. संसार पडला तुझ्या वैभवा. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. बापा क्रिस्त पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर्म मागता सावन ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सुसुंगवेच्या आदीन ताणें उडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेसपरी जवानतस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचे मुखसने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सोडूची काल समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसाव आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुझे पळय सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवेंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे येजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणींची काकुलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजलीत मुखामोल फोलोवंक फावो कर. आमा समेस्तांचे दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कर्मोरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदत्ता आनी सरुकाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू उतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
सर्पोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचो सुमी आमकां नवीं करता ताची काकूळट कृपा जोन आमी नवीं जावं पुनर्जीवनपणाक योग्य जावच्याक ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी एका मनान काळजान म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुनिया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रभुशानत व्यक्तील्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे दम दिता आंगबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर तूं दिश्ट घाली नाका मगर आमच्या बावडताचेर सुमया तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता स्वर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. हे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त ताचे ते आसा काकुळट आनी कृपा आमकां नवें करता तो देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. Sumokto Kristoto adapso Kristlongkona zaito mit merlaslolo Krista sumokto. प्रार्थुया. सुमया जेजू क्रिस्ता समेस काळजांच्या बुसवंदरा बेतानियांत वचोन आनी लाजराक जिवो करून मार्ताचे आनी मरियेचें काळीज तुवें उतरावरत्या संतोषान भरलय. आमच्या हरी एका दिसाच्या पास्काच्या जेवणांत आमकां तुज्या जिवान भरच्याक आनी तुज्या दुलोप काळजाची गोडसाण साकोंक दिवच्याक आमकांय भेट दिवंक तूं येताय. ह्या गुटाच्या रुपार खरेपणी तूं जिवन देवाचो पूत आमचे भितर येताय म्हूण आमकां बगून दी. आनी शकी आमचें पास्क पूर्ण जावच्या वेळार तुका रूप रूप पळोवन खंयचे रसनेन वर्णन उजो तसलो संतोष बगोवंक सर्गार आमकां पावय. जंय तुमची येतान राजवड चलयताय सासनाच्या सासना. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून यात जेजूच्या मोगन आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार जेजून आमचे पास आपलो जीव दिला रगत आपले विक्रम मोग मोजो केला ताच्या मोलीक रक्ताक दिला बोगसाणे ताच्या जिणे मारना सर्गीचे